दिव्यवाणी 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 आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्त ते अधिक मोगाचनो दिव्यवाणी लाईव्ह या कार्यक्रमाक तुमकां हर एकल्यांक व्हडा मोगान आनी मानान हांव स्वागत करता. देव बरो दीस दिवन तुमकां समेजता. हॅव ए वंडरफुल ब्लेसड डे ऑफ गॉड्स ब्लेसिंग्स. ह्या दिसाची सुरवात आमी करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पराचे नांवी आमचो आधार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्वेस्परा आयक म्हजें मागणें आनी म्हजी बोब तुज्या मुखार पावोवन दी. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसो आनी तुमचें सवें आसो. आमी एक गीत गावया मोगाचें न्हू आनी सम्याच्या हाजरपणान प्रवेश जावया. सम्याच्या हाजरपणान प्रवेश जाता आसतना आमच्या काळजाचीं दारां आमी उगडया. समी आमचे थंय भितर सरोन दी. आमी जेसूच्या भोवपळीत काळजां थंय एक जावन सर्गींचीं दर्शनां आमी घेवया. हें गीत आमी गावया. सदां न्हीद सोम्या गीत तुजें गाता, जिणी सर्व म्हजी तुका अर्पिता. सदां न्हीद सोम्या गीत तुजें गाता, जिणी सर्व म्हजी तुका अर्पिता. म्हाका तूं आयकताय, म्हजे लागीं उलयताय, म्हजे संगीन जेजू तूं समकाताय. म्हाका तूं आयकताय, म्हजे लागीं उलयताय, म्हजे संगीन जेजू तूं समकाताय. सगळ्या म्हज्या काळजान तुका सोम्या गायता, तुजो मात्र मोग करूंक पेसाडता. कित्या तुवें म्हाका तुजोच करून घेतलाय, आवयचे कुशीन थावन तुवें विंचलाय. सदां न्हीद सोम्या गीत तुजें गाता, जिणी सर्व म्हजी तुका अर्पिता. म्हाका तूं आयकताय, म्हजे लागीं उलयताय, म्हजे संगीन जेजू तूं समकाताय. म्हाका तूं आयकताय, म्हजे लागीं उलयताय, म्हजे संगीन जेजू तूं समकाताय. प्रार्थुया. बोमगळा सर्गीच्या बापा, तुका अर्गां होगळाप दिवन तुका वाखाणी दिवचें आमचें वर्तें देणें जावन आसा. तुका अर्गां आनी होगळाप दिल्ल्यान तुजी होडवीक बिलकूल सडना, तरी आमीच तुजें थंय वाडत वेता. तूं सदांच आमकां आयकताय आनी आमच्या मागण्याक तूं कान दिताय. आमच्या सर गरजांनी तूं पावताय. आमकां तुजीं आपणायलेलीं भुरगीं जावन तुवें विंचून घेतल्याय आनी आमकां ह्या संवसारांत खावंक आनी जेवंक न्हेसोंक आनी पांगरो रावोंक बिडार आनी मोगाच्या मनशांचो मोग दिवन तूं आमचो पोस करताय. आमच्या कश्टा विघ्ना वेळार तुका आपयता आसतना तूं हाजर जाताय. आमची पिडा गूण करताय, आमचे कश्ट हळ करताय, आमचे तातवां पयसकन भरोन वमतांच्या मापान हर एक आशिर्वादान तूं फावो करताय. तर सर्गुक्तकन दिव्यवाणी लायव्ह ह्या मागण्याच्या सर विक्षकांचेर आशिर्वाद घाल. सर म्हज्या भावा भयणींक बरी भलायकी, सुख, संतोष, शांती, समाधान तुजी वर्ती जाणवाय. जिविताच्या हर एका संगतींनी यशस्वी प्रगती उदरगती फावो कर. ह्या संवसारांत सदांच तुज्या उपादेशा प्रमाणे जिवन सर्गींचेर आमची नदर घालूंक आनी एक दीस सर्गार तुज्या सर्गींच्या कुटुंबांत एकवटान तुका अर्गां आनी होगळाप दिवंक आम्हा समेस्तांक फावो कर. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता ससनाच्या सासना. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कशी आसा तुमी सगळीं? दिव्यवाणी लायव्ह कार्यक्रम मोगाचें न्हू. देवाचें एक वर्तें देणें जावन आसा. ह्या कार्यक्रमाद्वारे सगळ्या संवसारांत तुमी खंयच्या देशांत, खंयच्याच कॉन्टिनेंट, खंयच्याच परिस्थितींत आसल्यार मोगाचें न्हू हांव तुमचे लागीं पावता आनी तुमी म्हजे लागीं पावतात. आमी सांगाता मेळोन देवाच्या
सर्गींच्या कुटुंबाचे आमी सांदेश जाता देखून देवाक आमी अर्घ आनी होगळाप दिवन मोगाच्यान हो नियाळ आमी सुरू करया. तुमी पवित्र पुस्तक उक्तो केलो जाल्यार थंयसर जाकोबाच्या पत्रांत 4थ्या अध्यायांत 8व्या वळीर आमी अशें वाचता. जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 8. देवाक लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो. देवाक लागीं सरया आनी देव म्हाका तुका लागीं सरता मोगाच्यान. हांव तरी सेक्रेड हार्ट ऑफ चर्च, सेक्रेड हार्ट ऑफ जिजस चर्च, महाकाळी केव्स रोड, अंधेरी ईस्ट, मुंबय हांगासर हांव आसां. जेजूच्या भोव पवित्र काळजाच्या भोव पवित्र फिरगजेंत हांव आसां. हांगासर मोगाच्यान आल्तारीचेर जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचें रोपणें जळजळीत परजळीक आनी महिमेन सोंपता. आनी त्या फिरगजेंत इगर्जेंत बसता आसतना मोगाच्यान एक विशेष दैवीक अनुभव जाता. जेजूच्या भोव पवित्र आळीज आमकां व्हडा मोगान आपयता तशें बगता. आनी त्या भोव पवित्र काळजा लागीं उलयता आसतना जेजू भोळ्या आनी कलत्या काळजाच्या घर काळीज म्हणजे तुज्या काळजा सारकें म्हणून परतून परतून सांगता आसतना मोगाच्यान जेजून म्हाका तुका त्या भोव पवित्र काळजांत आरावंदन पटलोंदन तातूंत लिपोवनचो अनुभव जाता आनी जेजू आमच्या काळजांत भितर सरता. वय मोगाच्यान जेजून आमकां बसयलां. येया तुमी कश्ट न्हू आनी वाजान भोंवयतले न्हू, हांव तुमकां विशय दितां. मातेवाचो वांजेल अध्याय 11 वळ 20 आनी 8. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28. Lord Jesus continuously inviting us into his sacred heart. पोरण्या तस्तामेंतां सर्वेस्पर देवापान मोगाच्यान पयल्यान आमकां बसयलां. जेरमाया चॅप्टर 33 वर्स 3. प्रॉफेट जेरमाया अध्याय 33 वळ 3. तूं म्हाका उलो मारतलोय आनी हांव तुका हजर जातलो. तुका कळीत नासलेले संवसाराच्या स्थापने आदीन जावन गुपीत आसल्यो गुंडायोच्यो संगती हांव तुका उगडापें करतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सर्वेस्पर देव म्हणटा हांवें आनी तुवें देवाक उलो मारी जाय आनी देव हजर जाता मोगाच्यान. ह्या दिव्य वाणी लायव्ह कार्यक्रमाच्या वेळार आमी ह्या मागण्याच्या वेळार देवाक उलो मारतना देव आमचे मदें हजर जाता. देवाचो अनुभव तुका जाता. तुज्या भोंवतणी ते आंजबड्यो हजर जातात. मोरी माय, सान जोसे बाप, सांत आंतोन, सान लॉरेन्स, सान फ्रांसीस सावेर, सान फ्रांसीस आसिसी वर्ते सांत भक्त हजर जातात आनी तांचे सांगता सर्गीचो अनुभव मोगाच्यान आमकां मेळटा. आमी केदाळे मोगाच्यान देवाच्या हजरपणांत जियोंक फावो. समी जेजू तो दोंगर सोडता आनी थंयसर दोंगरा वयलो सरमाव दिता. हे आमी वाचता मातेवाच्या वांजेलांत 5व्या, 6व्या आनी 7व्या अध्यायान. In the Gospel of Saint Matthew, chapter 5, 6 and 7 is the Sermon on the Mount. Lord Jesus climbs the mountain and multitudes of people come to hear him. And he sits on a huge stone and starts preaching them. And समया जेजूची सर शिकोवण वांजेलाची सर उतरां ह्या 3 अवस्वरांत मोगाच्यान संक्षिप्त तरान आमकां आयकोंक मेळटात. जेजूचें ध्येय वाक्यस कितें हें म्हण. What is the vision statement, mission statement of Jesus? It is evident from these 3 chapters. देखून मोगाच्यान हांव सगळो पवित्र पुस्तक वाचूंक जायनातल्यानी खंडी जावन मातेवाचो वांजेल 5, 6, 7 अध्याय खंडी जावन वाचिचें. Even Mahatma Gandhi, the father of our nation, read these 3 chapters in the Gospel of Saint Matthew. आनी थंयसर दोंगरा वयर सरमाव दिवन जाल्या उपरांत 8व्या अध्यायांत आमी वाचता जेजू दोंगरार तावन सकला देंवन आयलो तितलो थंयसर एक कोडकार लागीं आयलो आनी जेजूक म्हणालो सोम्या तुवें खुशी वेल्यार तुवें म्हाका बरें करीत. आनी जेजू म्हणटा हांव खुशी व्हरतां आनी जेजू ताका आपडटा आनी तो कोडकार बरो जालो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्यान कितली एक अपुरबायेचें घडीत हांगासर घडटा. 3 अध्यायांनी जेजू थंयसर दोंगरा वयर सरमाव दिता. दोंगरा वयर आयिल्लो लोक जेजूच्या भोंवतणी जमलेलो लोक हजारांनी लाखां वयर आसलो जावंक पुरो तांणी जेजूक बरें करून आयकलें. ते पातये लेगीत ना गोतना पूण पयस आसलो एकलो कोडकार पिडेस्त ताका लोकांच्या लागीं येवंक जायना कित्याक ताका एक विशेश पिडा आसली ती कोडीची पिडा. त्या कोडीच्या पिडे वरवीं ताच्या आंगाची कात सगळी कुसोन गेल्ली, हाडां सयत दिसतलीं आनी तो विद्रूप दिसतालो, तोंडाची मांस खात सयत विरोन गेल्लें. देखून लोक ताका लागीं येवंक सोडनातलो, पयस आसलो. पूण जेन्ना जेजू सरमाव दिता तो जाणा जालो जेजू आसा देवाचो पूत म्हणून. ह्या संवसाराक येवंचो आसलो सोडवणदार म्हूण तो पातयेलो. समिया जेजूचेर ताणें भावार्थ दवरलो देखून तो बचाव जालो. कशें कळटा आमकां दोंगरांत देंवन येता आसतना दुसरो लोक तांच्या घरा पाटी गेलो जाल्यार हो कोडकार लागीं आयलो जेजू मुखार दिंबयेर पडलो. म्हणजे जेजू जावन आसा देव
सोमी देवाचो पूत म्हूण तो जाणा जालो दिव्यर पडोन सरपडोन नमस्कार कर म्हणटा तुवें कुशी वेल्यार म्हाका गूण करियेत. पळया ताचो भावार्थ. जेजून सांगल्यार गूण जाता हांव. जेजूची मांडावळ देवाची मांडावळ येदोळ पर्यंत हांवें कुडीच्या पिड्यान कश्टाचें पूण आसतना हांवें बरी भलायकी जोडिची. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तुका थंयसर कॅन्सर पिडा आसा, या यू हॅव दॅट फायब्रॉइड्स, ऑर यू हॅव गॉट दॅट PCOD, ऑर युअर फॅलोपियन ट्यूब इज ब्लॉक. इफ यू हॅव गॉट any blockage to get a gift of a child in your married life, the Lord is blessing you right now. Just claim this blessing. Yes, Lord is blessing you. Oy भुरग्यांचे देण्यातल्या सबार जाणांक भुरग्यांचे देणे समी जेसू फाव करना आसा. Yes, Lydia, you are praying there. Yes, Sion, you are praying for a special wound in your body. तुज्या कुडीन एक गाय आसा, गूण जायना, तो जेजू गूण करना आसा. Walter, yes, तुका एक डायबिटीस बाय आसो, घाय गूण जावन आसा, गूण जायनासतना उरला, जेजू तुका गूण करना आसा. Yes, Thomas, जेजू तुका गूण करना आसा. Tommy, जेजू तुजेर आशीर्वाद घालना आसा. Yes, Clinton, God is blessing you right now. Kevin, you have a special intention before God and God is blessing you. Priscilla, you are also blessed. Gracie, तू म्हणताय म्हजेर कितें देवाचें आशीर्वाद ना. Lucy, God is also blessing you. Lidwin, Priscilla, देव पळया दुसऱ्या जाणांक ना पळयता. Laila, God is calling you by name. Laila and Shaila, also Melria. The Lord is blessing you according to your heart's desires. वय मोगाचेनो हो कोडकार जेजू मुखार येवन सरपडोन म्हणटा सोम्या तुवें कुशी वयल्यार म्हाका गूण करियेत. आनी तक्षण मोगाचेनो जेजू मुखार येता आनी कोडकार आपडटा. जुदेव लोक मोगाचेनो कोडकाराक आपडनातले, कित्याक ते भियेतले कोडकाराक आपडल्यार कोडीची पिडा आपणाक लागतली. पूण मोगाचेनो जेजू आपडता आसतना आमचे थंय आसचे पातकाचो प्रभाव, ह्या पिडेचो प्रभाव, ह्या खंयचेच बॅक्टेरिया वायरस जेजू लागीं वेच्या बदलाक जेजू थंय आसले बरेपण आमचे थंय हळून येता. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. हे एक अजाप, हे एक विजमिती, हे एक अद्भुत मोगाचें. आमी भावार्थान बरयल्या वेळार जेजू थंय एकवटलेल्या वेळार देवाची कृपा आमचे थंय आयिल्ल्या वेळार मोगाचेनो आमकां कांयच बाधक जायना. ताचे बदलाक आमचे थंय आसले पयतपण हेरांक थंय पाशात जाता. देखून जेजून म्हणलें सतमंतल्याक असल्या असर्यांची पदवी मेळटली की ते वीक पियेत जाल्यार तांकां बाधक जावचें ना, विकाळ सरप सापल्यारय तांकां बाधक जावचें ना. वय देंवसार सैतान तांकां हात लावंक सयत शकचो ना. ताच्या बदलाक मोगाचें वर्ती अजापां विजमितां जावची आमी पळयता. आमी सांत आंतोनी पादुआसो ताच्या जिवितांत मोगाचेनो जाल्लें एक विशेश घडीत म्हाका म्हज्या उडास येता. लिओनार्डो म्हणलो एकलो तरणाटो आसलो. तो तरणाटो सांत आंतोनीच्या काळार म्हणजे आतां एक 800 वर्सां पयलीं जियेल्लो इटलींत. हो तरणाटो येयल्लो गरवी आनी हंकारी आनी पोखरी. आवय बापायनी ताका कितेंगी सांगलें, पोखरीपणां सोड, बरो भुरगो जा, पळयत पुस्तकाच्या उतरां प्रमाणे जिये, मिसाक वच, मागणें कर, कंताचो तेस कर म्हणटा आसतना ताका राग आयलो. ताणें आवय बापायक खोटायलें, पांयांत जोरान बापायकी खोटायलें, आवयकी खोटायलें आनी चलतच रावलो. पूण उपरांत सांत आंतोनी एका जाग्यार सरमोन दिता आसतना, प्रवचन दिता आसतना तो पातक रडलो. ताका पातकाची दूख भोगली आनी तो गेलो. सांत आंतोनी लागीं म्हणालो कुमसार जाता म्हणून. आनी कुमसारान ताणें सांगलें म्हज्या आवय बापायक हांवें खोटायलें. आनी सांत आंतोनी एकास्परा ताचे थंय एक राग आयलो आनी ताणें सांगलें जोरान, आवय बापायक खोटायल्लो पांय कातरून सोडिचें. आनी उपरांत सांत आंतोनीन त्या लिओनार्डोक बेसांव दिन ताजें पातक बोगसून धाडलें जाल्यारय ताच्या मतींत एक उतर मात्र गेलें. थोडे फावटी मोगाचें नकारात्मक चिंतना मात्र आमच्या मतींत घुसतात. लिओनार्डोच्या मतींत एकच, आवय बापायक खोटायल्लो पांय आसून कांय फायदो ना, तो कातरून काडीचे म्हणून. थोडे जाण देवाचें उतर मोगाचें त्याच तरान चिंतात. जेजून म्हणलें जर तर तुजो दोळो पातका कारण जाता जाल्यार दोळो कोंकून काड. तशें म्हणून मोगाचें तुवें कसलेंय पातक केलां जाल्यार दोळ्यांनी दोळो कोंकून काडिनाका. जैतगी हे केवल एक सांकेतीक संगती जावन आसा आनी मुखार तसले संगती पळयनाका, तसले पळोवनचे अवकाश सुखय म्हणून मात्र. वय तुका पातका कारण जसो पांय कातून काड म्हळ्यार पांय कातरचो न्ही, या तुका पातका कारण जसो हात कातरचो न्ही. बघा तसले संदर्भ सुकयचे, तसले संबंध सुकयचे, तसले जागे ह्या परिस्थिती सुकयचे. पूण हो लिओनार्डो घरा येता थंयसर एक बरी कोयती तो काण घेता, बरी कन्न पासता आनी आपणाचो पांय कातरून घालता. आनी घरांत रगताचो व्हाळ जाता. आवय बापाय पळयतात, सगळीं अजाप वता. हो भुरगो तरी आवय बापाय कडेन बोगसाणें मागता आनी म्हणटा म्हजो पांय हांवें कातरला, कित्याक सांत आंतोनीन म्हणा आवय बापायक खोटायलो पांय कातरचो बरो. आवय बापाय रडतात, आकला सोडटात. हें एक विशेश दुखाचें दृश्य पळयल्ले लोक धांवून वचून सांत आंतोनीक खबर दितात. सांत आंतोनीक आतां भारीच बेजार जाता. आपणान सांगिल्ल्या उतरा वरवीं केदा व्हडलें अनाहूत जाला म्हणून तो धांवता त्या घरा. धांवून वचून पळयतना चेरक्याचो पांय
कुडके जाला, पांयांत मेकळो जाला, रक्ताचो वाळ जावन आसा. सांत आंतोन दिंबयेर पडून हात वयर करून मागणें करता आनी ताका जेजू बाळकाचें दर्शन जाता. जेजू बाळक येवन ताच्या गोपांत खेळटा. जेजू बाळका लागीं तो मागता, सोम्या ह्या तरणाट्यान म्हजें उतरां आयकून ताणें ताचो पांय कातरला. म्हाका बक्षी सोम्या आनी ह्या तरणाट्याक बक्षी आनी तरणाट्याचो पांय गडशी सोम्या म्हूण सांगून तो कुडके जाल्लो पांय त्या तरणाट्याच्या पांयांक गडसून धरून तो मागता आसतना जेजू बाळकान एक व्हरतें अजाप उजमीत केलें. त्या लियोनार्डोचो पांय कुडके जाल्लो गड्स जालो. हालेलुया. मोगाचें न्हू. अशें सांत आंतोनी द्वारी एक व्हरतें अजाप जालें. कित्याक सांत आंतोन केदाळे जेजूच्या मोगांत एकवटांत आसतलो. देखून मोगाचें न्हू, जेजू सयत व्हरतीं अजापां विजमितां करता. तें कोडकारां विशीं चड अजापां विजमितां आमकां पवित्र पुस्तकांत वाचूंक मेळटात. कित्याक कोडकार मोगाचें न्हू, तांचे कुडीचें मांस आनी सगळें विरोवन वचून तांचीं हाडां दिसतात आनी विद्रूप जाल्ले आसतात. आनी अशें पवित्र पुस्तकांत आमकां जेजू स्पश्ट करता की आमी पातळ केल्ल्या वरवीं आमकां एका तरेची आत्म्याची कुडीची पिडा लागता. भायल्यान आमचें मांस विद्रूप जावन जावंक पुरो, ताच्या बदलाक आधुनीक बरी क्रिमां आनी लावन बरे आमचे केस धवे आसले काळे करून या जाय आसले व्यायाम आनी सगळें करून पळोवंक आमी सोबीत सुंदर आनी आकर्शीत व्यक्तित्वाचें आमी भायल्या व्यक्तित्वाचें जाल्यार आमचें भितरलें नीज व्यक्तित्व आमचें कॅरेक्टर कुसलें जावंक साध्य आसा. वय देखून आमी आमचें कुसलेलें तें व्यक्तित्व आमच्या आत्म्याची कुसडाय पयस करची जाल्यार कितें करूंक आसा? आमी सोम्या लागीं येवची गरज आसा. सोम्या लागीं येवन देवाचें उतर आयकुची गरज आसा. देखून सांत आंतोनीच्या हातांत कितें आसतलो? पवित्र पुस्तक. तो पवित्र पुस्तक तरी सोडून वचनातलो. मात न्ही पवित्र पुस्तकाचेर जेजू बाळो खेळटलो. पवित्र पुस्तक तो वाचतलो. मात न्ही देवूच आपणा लागीं उलयता. ते प्रावादीस आपणा लागीं उलयता. सांत पेद्रू, सांत पावल, ह्या सांत तिमोथी ह्या सांजू आपणा लागीं उलयता म्हणल्यार तसलें दर्शन तो घेतलो. मोरी माय आपणा लागीं उलयता म्हणल्यार दर्शन घेतलो. तो संवसारांत आसलो जाल्यार सर्गी आसलो तसलो अनुभव तो जण आसलो सांत आंतोन. आनी मोगाचें न्हू, जेजू मुखार केदाळे सरपडोन दिंबयेर पडोन हात वयर करून मागणें करतालो. उपवास प्राचीत करून मागणें करतालो. जेजू दोंगरांत देंवन येता आसतना तो कोडकार कितें करता? जेजू मुखार दिंबयेर पडोन सरपडोन ताका नमस्कार करता. तुज्या म्हज्या जिवितांत अजापां विजमितां जायची जाल्यार मोगाचें न्हू, आमी सरपडची गरज आसा. दिंबयेर पडची गरज आसा. कोणेंय एका सांतांनी म्हणा, when our knees touches the ground, God stands up from his throne in heaven and raises his hands and blesses us. आमी मोगाचें न्हू, आमच्या दोंपरा गांठी धरणीक लागून दिंबयेर पडोन हात वयर करून मागणें करतना सरकार देव आपल्या सिंहासनांतल्यान उठून उबे रावन दोनी हात वयर करून आशिर्वाद घालता खंय. मात न्ही आमकां ताच्या मोगान आमच्या सर गरजांनी तो पावता. देखून तो कोडकार जेजू लागीं येवन विनंती करतना, सोम्या तुवें खुशी वेल्यार म्हाका गूण करीत म्हणटा आसतना जेजू म्हणटा हांव खुशी व्हरतां, गूण जा म्हणटा. मात न्ही येवन जेजू त्या कोडकाराक आपडता. म्हणजे मोगाचें न्हू, जेजू आमकां आरावन धरता. जेजू आमकां पोटलून धरता. जेजू आमचो मोग करता. मोगाचें न्हू. देखून पवित्र पुस्तकांत कितलीं उतरां आसात. जेरमाया प्रवादीच्या बुकांत 30 अध्याय 3 ओळ. सर्वेस्पर देव म्हणटा, सासणीक मोगान हांव तुजो मोग करतां. आजून म्हजो मोग हांव दाखयत आसां. सासणीक मोगान हांव तुजो मोग करतां. आजून हांव म्हजो मोग दाखयत आसां. एक घडीत बर दोळे धांपा म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी. ही उतरां तुमच्या काळजांत जगोवन दवरा. सर्वेस्पर देव म्हणटा, सासणीक मोगान हांव तुजो मोग करतां. आजून हांव हो मोग करीत आसां. थंयसर आसा 12 जाणां तांच्या मोगांत तिरस्कार अनुभव केल्लीं. वय त्या जाणां रोडान आसात. तांणी एकल्याचो मोग केलो. चलयो त्यो मोग केलो तरणाट्या चल्यांचो, पूण आवय बापायक पसंद ना. देखून तांणी सांगलें तांचे कडेन खास जाताल्यार घरांतल्यान भायर वचचें म्हणून. देखून तांकां मन नातलें जाल्यार त्या चेड्यांक तांणी सोडलां. पूण ताच्या काळजाक घाय जाला. ती दुखांत खंतीन बेजारान घरांत आसात. एका तरेचें डिप्रेशन, सॅडनेस इज इन युअर हार्ट बिकॉज यू हॅड टू गिव अप दॅट रिलेशनशीप with that boy, with that man, because of your parents, but in your heart you don't want to marry anybody. But स्वामी जेजू मोगाच्यान तुमचें पापसल्लें काळीज बरें करता. कीर्तन 140:7 तिसरी ओळ. पापसल्ल्या काळजाच्यान सर्वेस्वर बरें करता. तांचे घाय तो गूण करता. आनी एक थंयसर 7-8 जण तरणाटे म्हाका दिसतात आमच्या विक्षकां पैकी दिव्यवाणी लायव्ह कार्यक्रमाच्या विक्षकां पैकी 7-8 जण तांणी चेडवांचो मोग कर. वय आपणा चंस ताका करता म्हण काळजांत जायते आशा दवरून खाण गेली. जायतीं सपनां ताका आसली. काजारी जिवीत बऱ्या हातान जियेचें म्हण त्या चेडवान ताका मोस केला. ताका दोगो दिला. जायते पयशे खाण गेल्यात. मोबायल फोन खाण गेला. वस्त्रां खाण गेल्यात. त्या चेड्या सांगात जायतीं ती भोवल्यान आज दुसऱ्यांच्या मोगार पडोन ताका सोण गेल्यान.
आज ताका चेड्याक बारीस खंत बेजार येता जीव घात करचे वाटेर आसाय पूण सर्वेस्पर देव म्हणटा एक आवय आपल्या भुरग्यां विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. एक आवय आपल्या दुधाच्या बारशा विसरत गी विसरची ना विसरल्यार हांव तुका विसरचो ना. इजाया प्रवादीचो बूक 49 अध्याय 15 बिवळ. आयजाया चॅप्टर 49 वर्स 15. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तूं निराश जायनाका. मोगाच्या मनशान तुका तिरस्कार केला जावंक पुरो पूण देव तुका तिरस्कार करना. देव तुज्या सांगात आसा. कित्याक देदेस्पर जाताय, कित्याक निराश जाताय, कित्याक जीव घात करूंक आशेताय ना. आनीक बरोवसो आसा तुका देव आनीक वर्त्य संगती तुज्या जिवितान देवान दिवचे आसात. जेरमाया चॅप्टर 29 वर्स 11. जेरमाया प्रवादीचो बूक 29 अध्याय 11 बिवळ. तुज्या विशांत भांगाराचे जेवण देवाच्या काळजांत आसात आनी देव हें बरेंकन जाणा. ताच्या ऐन वेळार तुज्या जिवितांत वर्त्य संगती तो फाव करतलो. देखून भरवशान राव. कोणें तुका ते काळीज दुखयलां, काळीज वापशिलां ताका बक्षी बक्षी तुका दुखयल्यांक, अन्याय केल्ल्यांक, घात केल्ल्यांक, तुज्या फाटीचेर सुरी मारलेल्यांक, तुज्यो खबरो केल्ल्यांक, तुजें नांव पाड केल्ल्यांक बक्षी. तुज्या जिवितांत कांयच उणें जावचें ना. सर्वेस्पर देव बासयता. कितलो तुजो मोग करता पळय सर्वेस्पर देव. इजाया प्रवादीच्या बुकान 49 अध्याय 16 बिवळ. आयजाया चॅप्टर 49 वर्स 16. सर्वेस्पर देव तुका बसयता. तुजें नांव हांवें म्हज्या ताळव्या हाताचेर खांतयलां. तूं म्हजोच, तूं म्हजेंच. पळय तुज्या जिवितांत निराश जाल्याय, देदेस्पर जाल्याय, पळय तुजो मोग केल्ल्या तुज्या आवय बापायनी तुका घात केला म्हूण बगता. हय थंयसर एकल्याक बगता आवय बापायनी भावाचो मोग केलो, ताका आस्त बदीक सगळें दिलें, तुका दिजें असलें कांयच दिवना, तुका अन्याय केलो म्हूण तुका बगता. पूण भियेनाका. आवय बापायनी सांडल्यार देव सांडिना. मात न्ही. देव म्हणटा तुका देवान ताच्या ताळव्या हाताचेर कांतयला. सदांच तूं देवा मुखार आसाय. एक बायल सोण गेल्लो दादलो थंयसर निराश जाला, देदेस्पर जाला. आज जायतीं असलें दर्शनां देव म्हाका दिवन आसा. निराश जाल्ल्यान, देदेस्पर जाल्ल्यान. समी देव म्हणटा निराश जायनाका, देदेस्पर जायनाका, हांव आसां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देव आसा मोगाचें न्हू. तुमच्या जिवितांत तो आसा. तो तुमकां सांडिना, तो तुका सोण घालिना. आमी मात्र मोगाचें न्हू. सोमयाक आमच्या जिविताचो राय करून घेवया. आमच्या जिविताचो समीकरण आमी घेवया. आमच्या जिविताचो ताका समर्पण दिवया. जेन्ना तो कोडकार बरो जालो, जेजून ताका कितें म्हळें, हांव कुशी व्हरतां, तूं बरो जा. तक्षण तो कोडकार बरो जाल्लोच. जेजून ताका सांगलें वच ह्या जाकांक दाखय आनी थंयसर मोयशेन फर्मायिल्ली काणीक भेटय. आनी आतां थंयसर 2 संगती आसात. वच खंय वच, देवाळाक वच. देवाळाक वचचें म्हळ्यार थंय वचून देवाक अर्घ आनी होगळाप दी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, कितें तूं मागून आसाय देव तुका दिवन आसा. जर तर हें बरें काम जायचें म्हूण तूं मागून आसाय, तुका बरें काम मेळटलें. भावार्थांत इगर्जीक वच. मिसा वचना जाल्यार वच. कुमसार जावना जाल्यार कुमसार जा. कुमगार घे. देवाक अर्घ आनी होगळाप दी. तुका काम मेळटलेंच. देव म्हणटा काम मेळटलेंच. ह्या कोडकारान वचून देवाळांत वचून देवाक अर्घ आनी होगळाप दी. किर्तन तुमी 103 आनी वाचशी जाल्यार तुका समजता. साम 103. तूं जर तर थंयसर किर्तनागारान देवाची वाखाणणी केल्ल्या बरी वाखाणणी करची जाल्यार तुज्या जिवितांत जायते बरेपण लाभतलें. थंयसर 7 बरेपणां आसा देवाक अर्घ आनी होगळाप दिल्ल्या वरी. साम 103 वर्सेस 1 to 10 तूं वाच. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराची स्तुती कर. म्हज्या सगळें अंतस्करण सर्वेस्वराची स्तुती करून दी. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराची स्तुती कर. ताजे एकच एक उपकार विसरा नाका. अशें एकच एक उपकार विसराना अशें देवाक अर्घ आनी होगळाप दिला. कितें जाता, पयलें देव तुजी सर पातकां बक्षिता. दुसरें तुजी चड पिडा गूण करता. तुका नासाच्या फणांतलो निवारता. तुज्या माथ्यार मानाचो महिमेचो मुकुट तो निवारता. म्हणजे तुज्या शिकपान तूं यशस्वी जातलोय. काम सोदतना तूं यशस्वी जातलोय. नव्या विद्या संस्थान when you seek admission in your new educational institute, you will get it. You will pass NEET exam, you will pass CA exam, you will pass your MBBS or MD. Then you will successfully finish your PhD. You will pass in the interview for visa. You will also go abroad and you will become great in whatever you want to do in your life. You will be successful in searching for a life partner, in your married life, on every aspect of your life. Even when you do some social work or even in your politics, you will be successful. मात न्ही तुजें तरणाटपण गारोडा पर्यंत तो नवसर जालो. नवें तरणाटपण तुका मेळटलें. मात न्ही बऱ्यांतल्या बऱ्या वस्तूंनी देव तुका दोदोशी करतलो. सगळी गजाल. आनी 7वें, तुज्या पातका प्रमाणे देव वेव्हार करचो ना. तुजी सर पातकां बगसून देव तुका चड आनी चड महिमा वैभव तुज्या जिवितांत वर्ते संगती देव तुका फावो करतलो. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. अर्घ आनी होगळाप तुका. पूण देखून तुवें कितें करूंक आसा, देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवचें मात न्ही. त्या कोडकाराक जेजून म्हणें मोयजेन फर्मायिल्ली काणीक तूं दी. पळय मोगाचें न्हू. काणीक दी म्हणटना रांदच्या मतींत आसता हांवें खंय 10th 1 वांटो दिवचें कोणा म्हूण. मोगाचें न्हू. साध्य जाल्यार 10th 1 वांटो दी. आमच्या जेजूच्या बोपयत काळजाच्या फिरगजीन, सेक्रेड हार्ट ऑफ जिजस फिरगजीन तरी
सक्कट लोकांक आमी उलो दिला तुवें गिव 1% ऑफ युअर इनकम दॅट विल बी गिवन टू द पुअर इन द पॅरिश ओनली. तुज्या सगळ्या आदायांतलो 1 वांटो, 10 ते 1 वांटो न्ही, 10 ते 1 वांटो म्हळ्यार 10%, 10%. 1% म्हळ्यार 100 ते 1%, 100 रुपये जोडटाय जाल्यार 1 रुपये दोबळ्या धाकट्यांक दिवच्या खातीर, दोबळ्याच्या गरजां खातीर इगर्जेक दी म्हूण आमी इगर्जेन सांगला. सबार जाण दितात, ताचे वरीन साहित्य दुर्बळ्याच्या भुरग्यांचें शिकप जाता आनी गरजेवंतांच्या गरजांत घरनांतल्यान घर दिवंक कारण जाता, पिडेस्तांच्या वखदाक खर्चातात. पूण जेजू म्हणटा कसलीय काणीक दी, 10 ते 1 वांटो दिजत म्हणना, 100 ते 1 वांटो दिजे म्हणना, तुका कितें जाता ही काणीक दी. म्हणजे जर तर तुजे कडेन पयशे नात, कित्याक पडकारा कडेन कितें आसा, चड पयशे नात, जायत समाज सेवा कर, वाड्यांत समुदायांत कितें तरी सेवाक दी, वाड्याचो गुरकार जावन, गुरकाराचो सलाहदार जावन, गवळी समितीन सलाहदार जावन, SVP विन्सेंट डी पॉल सोसायटी इन द लिजन ऑफ मेरी विविध तरान सेवा करयत. म्हाका वय अनाथ आश्रमाची भेट कर, खंयच्याय तरान सेवा कर, अशें तुजें जिवीत वय सार्थक कर. देवाक लागीं सर, देव तुका लागीं सरतलो. ह्याच घडये मोगाच्या दोळे धांपून आमी मागया, हें उतर आमच्या काळजांत आमी जगोवन दवरया. देवाक आमी लागीं सरया आनी देव आमकां लागीं सरतलो. आनी कुडको जाल्लो पांय सांत आंतोनीच्या विनवणे वरवीं तो घडसलो, वय कुडको जाल्लो पांय. तेच तर आमचें जिवीत जर तर आध्यात्मीक जिवितांत मेकळें जालां, सर्वेस्पर देव परतून आमकां आध्यात्मीक जिविता फाटीं हाडटलो. परतून आमी भक्तीपणान मागणें करतले. हांव सकाळीं सांजेचें तेर्स मागणें रोजार दैविकाचो तेर्स करतले. हांव परतून आमी कुमसाराचो सक्रामेंतांत पयसरल्यान तर कुमसाराच्या सक्रामेंतांत देव आमकां घडचीतलो. म्हयन्याक एक फावटी, 2 म्हयन्याक एक फावटी आमी कुमसार जातले. आमचो वर्साक 1-2 फावटी आमी रेतेरे करतले. हांव पवित्र पुस्तक वाचच्यात आमी मेकळे जाल्या जाल्यार, कुडकें जाला जाल्यार आमचें जिवीत परतून पवित्र पुस्तकांत घडसतलें. आमी आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांत पयसरल्यान तर राग मोसर हगें दवरलां तर परतून आमी आमच्या कुटुंबांत परतून आमी एक जातले. हांव आमी सांगाता मेळोन मागया, प्रार्थुया. बोमकळा सर्गीचे बापा, तुज्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल बापा. हर एका तुज्या भुरग्यांनी तुजो अनभोग जोडीशें कर बापा. तुज्या भुरग्यांक तूं साणिनाय वेचीक पुताक खातीर राखून रावलो देव बापाचो. वय मोग तुवें आमकां दाखोवन दिलाय. 100 शेळी आसले, 1 शेळी चुकोन गेल्यार तुजो सर्गेचो बाप त्या एका शेळये खातीर सोदून येता म्हूण तुवें आमकां सांगलाय. वय बापा, बापाचो मोग तुवें उगडाप केलाय. समया जेजू आमा समेस तांचेर आशिर्वाद घाल. तुज्या कुर्साचें जैत आमकां हर एकल्यांक लाभाशें कर. सदांच आमकां तुज्या मोगांत थीर दवर. तुज्या तान मेकळे जावंक केदींच आमकां सोडिनाका. हे आमी मागता समया जेजू तुज्या भोव पवित्र आनी सत्यवंत नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. सर्वेस्पर तुमचेय सवें आसो आनी तुमचेय सवें आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोव मोगाचें म्हाका तरी वर्त संतोश उल्हास जाता देवाचें उतर परगट करता आसतना. कित्याक हांव जाणा देवाच्या उतरांतय पिडा गूण जाता, देवाच्या उतरांतय अजापा विजमिता जाता, देवाच्या उतरांतय जें कितें तुमी मागता तें सगळें तुमकां भाव जाता. मात न्ही, ताच्या वर्तदारान देवाचो आधार आनी देवाचो सांगात तुमकां मेळटा. देखून मोगाच्यान तुमकां केदाळ्या गरज पडल्यार हांगासर म्हजे फोन नंबर आनी ईमेल आसा, तुमी वय वापरयेत आनी म्हज्या लागीं तुमी वय संपर्क करयेत. डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर कार्नाड, मुल्की, मँगलोर हांगासर येवन रेतेर करूंक मात्र विसरा नाकात. आनी विशेश जावन दिव्य वाणी लायव्ह कार्यक्रम चलोवन व्हरता आमचो भाव अनुपम फर्नांडीस आनी ताचें कुटुंब. तांच्या घरसां खातीर मोगाच्यान मागया आनी तांच्या सांगाता सहकार दिवन देवाचें उतर सगळ्या संवसारार परगट जावंक मोगाच्यान आमी आमच्या तर्फेन कितें करूंक जाता ते कुमोक आमी तांकां करया. आमेन. दिव्यवाणी